सगळे गोंयभरान खबर आसा दोंगरेवेली इत्रूज हे सगळे फामाद इत्रूज सारकें आनी आमी बरे उमेदीन हे मनयतात आनी हे इत्रूज आमचें स्टार्ट जाता 14 तारखेर 14 तारखेर आमची फट्यास्वारी आसा रंगीत तालीम आसा सो 15 तारखेच्यान सत्री फुलोवन आमी हे स्टार्ट करतात 15 ते 20 तारीख पर्यंत 15 ते 19 तारीख पर्यंत हें आसा आमचें 19 तारखेक गुलारान हेजी सांगता जाता आनी मेन इम्पॉर्टंट दीस आमचो मंगळाराक दॅट इज 18 तारखेर सो 18 तारखेर आमचे गोंयभरांच्यान लोक हांगसर येतात आमचे गांवांत देवीचें दर्शन घेतात सो हांव सगळे लोकांक गोंयभराच्या लोकांक हांव इनवायट करता आमचे इत्रुजाक हांगसर येवचे आनी तुमी फाटल्यान आमची पळोवपाक शकतले आमची तयारी आतां चालू आसा बरें अशें डेकोरेशन केलां आमी 2 वर्सां जालीं व्हडलें डेकोरेशन करता आनी हे वर्स तेज्याकून व्हडलें डेकोरेशन केलां सो सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी आमचे इत्रुजाक दोंगरेर सगळ्यांनी आपली हजेरी लावपाची सो 15 ते 19 तारीख पर्यंत आमची फेस्टिवल आसतलें देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.